कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन आम आदमी पार्टीचो कॉर्डिनेटर आनी long time volunteer Godwin Fernandes. Godwin फेर्नांडीसान हाज्या पयलीं सेव कलंगूट बॅनरा खाली आपले स्वताचो एक एनजीओ, यूथ एनजीओ ताणें चालू केल्लो आसा आनी कलंगूट जो एक ट्युरिस्ट टावन आसा थंय ड्रग्स आनी प्रोस्टिट्युशना अगेन्स्ट ताणें अभियान चलयल्लो आसा. म्हापसा मतदारसंघाच्यान Mrs Shraddha Khalap. Shraddha is 33 years old, United किंगडमान शिकून आयला, post graduate diploma holder in culinary arts, Aam Aadmi पार्टीचे व्हॉलंटियर जावन आसा. नुवें मतदारसंघाच्यान doctor Mariano Godinho. Doctor Godinho retired government doctor आसा, सद्या तांची प्रायवेट प्रॅक्टीस आसा. वास्को मतदारसंघाच्यान Loretta D'Souza E Sreedharan. Loretta is 62 years old आनी वास्कोन वळखीचें नांव तांचें. तांणी इंडियाक इंटरनॅशनल लेवलाचेर 3दा रिप्रेजेंट केल्लें आसा. ते ऑल्सो IRS officer आसा, कस्टम्सान काम करताले. सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान जो गोम्स. जो गोम्साक तुमी सगळे वळखता, 47 year old आप व्हॉलंटियर आनी आम आदमी पार्टीच्या स्टेट कॅम्पेन कमिटीचो फुडारी आसा. सान आंद्रेच्यान रामा काणकोणकार. रामा परत आमचो 31 वर्साचो यूथ व्हॉलंटियर, यूथ लिडर. हाज्या पयलीं तो आयडिया टेलिकॉमान काम करतालो ब्रँडींग मॅनेजर म्हणून.